सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूं घे, आमच्या काळजान रावूं घे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूं घे, आमच्या काळजान रावूं घे. बापाक ओडचून देवून आयलोय, आमचे सारको मनीस जालोय. सासनान तुझे येवजण जाले, आमचे मोदें बिडार करचे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूं घे, आमच्या काळजान रावूं घे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूं घे, आमच्या काळजान रावूं घे. मनशा सोयमान खाल तो जालोय, चाकरा रुपान दिसती पडलोय. आमची पातकां काण उडयताय, शांती तुजी आमकां वाटाय. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूं घे, आमच्या काळजान रावूं घे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूं घे, आमच्या काळजान रावूं घे. पवित्र आत्म्यान आमकां भरताय, बापा सारकी आमकां करताय. भाव भयण तुजी आमी सगळीं, तिरान आयल्या तुजे चोरची. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूं घे, आमच्या काळजान रावूं घे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूं घे, आमच्या काळजान रावूं घे. शांतीचो कुंवर जेजू देवाचो पूत, मोगाचो दूत, बापाच्या मोगाची एकूच खुणा. होच जेजू ह्या वेळार आमचे मुखार उंड्या रुपान आजीर जाला. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो. जो कोण ताचेर पातयेता तो सदांच जिवीत सोडटलो. होच तो जिविताचो थेवो ह्या वेळार आमचे पासत आमचे मुखार आजीर आसा. ताका पळयतले दोळे सुभागी,
तुका सुबागी जावंक जाय पळे ताका, ताका पळे आनी शांत जाव. खरो जिवो दिव, शांतीची झोल, मोगाचो सुर्या, आमचो धाळ, सगल्या मनान, सगल्या काळजान, सगल्या बळान, सगले सुक्तेन, सगले खालतिकायेन आमची मान खोल भागावन ह्या जिविताच्या रोचणाराक, शांतीच्या कुंवराक, मोगाच्या दुताक पोरनिपाट आनी नमस्कार करुया. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. Father, adore you. Lay our lives before you. How we love you. Yes, Father, we adore you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Yes, Holy Spirit, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. शांततायेन आमची नदर जेजूचेर ह्या वेळार दवरुया. कांयच उलयनाका, कांयच चिंतिनाका, फकत पळे, शांतीचो कुंवर हो. Look to him, be peaceful.
शांततायेन श्वास घे. Breathe in, breathe out. Look at Him. Keep your eyes on Jesus. He can do the infilling of peace for you, within you, and through you, around you. शांतीची गरज मागणी करूंक गरज कित्याक हो संवसार एका पेरिगांत आसा. राष्ट्रांचेर राष्ट्रां, देशांचेर देश, राज्यांचेर राज्यां उप्रासत आसा. एक सोंपता म्हणल्यार दुसरें सुरू जाता. इस्रायल आनी हमास हांचे मदें पेटलोलें झूज पालेस्तिनाक जायतीं जाणां कोश्टवता. जायतीं जाणां पेरिगांत आसात. जायते जीव गेले, अजुनूय चालू आसा. ह्या पासत गरज शांतीच्या कुंवराक उलो मारूंक. शांती आमचे मदें फावो जावंक. The world stands in need of liberation, my Lord. It still has to feel your power. The blind and the deaf, the mum and the babe, all need to feel your healing touch. The world stands in need of liberation, my Lord. It still has to learn to love. There are those who have eyes but refuse to see the inhumanity that's done. There are those who have ears but refuse to hear the cries of those in agony. The world stands in need
need of liberation, my Lord. It still has to feel your power. The blind and the deaf, the dumb and the maid, all need to feel your healing touch. The world stands in need of liberation, my Lord. It still has to learn to love. शांतीची गरज कोणाक? Who needs peace? The entire world, आख्खो संसार शांतीक रावता. शांती बिगाडटा तो कोण? होच संसार आनी ह्याच संसारांतले मनीस. शांती कित्याक बिगडटा? ह्याच संसारांतल्या मनशांची आशा, ह्याच संसाराच्या मनशाची भ्रष्टाचारपण, ह्याच संसाराच्या मनशाची चिंतना आनी कोरण्यो दिसाच्या दिसाक ही शांती पिड्यार करीत आसा. संसारान शांती जरूय येतली जाल्यार ह्याच मनशाच्या काळजान शांती आसूंक गरज. शांती पिड्यार कित्याक पातोक ह्या मनशाच्या काळजान भितर सरला. पातोक ह्या मनशाच्या जिवितान रिगला. पातोक शांती विभाडटा. आशा शांती विभाडटा. भ्रष्टाचार शांती विभाडटा. ओ पळे सुमया, शांती पासत मागूंक तुज्या पांयाशी सकाळी हांव हाजीर जाला. आख्ख्या संवसाराची शांती. शांती फाव आसलेलो मनीस हांगासर आसा जाल्यार तुजी शांती ताचेर येतली. तूं भितर सर आनी म्हूण शांती ह्या घराक, शांती ह्या जाग्याक, शांती ह्या मनशाक. तूं शांती हाडूंक सोदताय? Do you want peace? Do you want to bring peace? Patok sod. Give up sin. शांती आपल्या आपूण येवंक लागतली. पातोक कुशीन काड, शांती येतली. Are you ready to give up sin? तुझ्या जिवितांतले पातोक सोडूंक तूं तयार आसाय? शांतीक एक सोयेक दिवंक तूं तयार आसाय? Are you ready to give peace a chance?
माग देवा लागीं, माग जेजू लागीं, तो शांतीचो कुंवर. That we all may give peace a chance. वेगवेगळी तरेची पातकां आमची सोम्या. थोडी पावटी ह्या पातकाची जाणविकाय आमकां ना. आय डोंट इवन नो. हांव पातकान जियेता म्हूण पातकाची विकोटाय सुटलेली आसा. सगळीं जाणां करतात तें पातक न्हू, तेंच हांवूय करूंक सोदतां अशें दिसलेलें आसा. पातकान पडलां, असोक्तायेन रेवळ्ळां. काकूत आमची कोर सोम्या, तुजी जाणवाय आमकां फावो कर. संवसाराक शांती येतली जाल्यार म्हज्या काळजाक शांती येवंक फावो कर. म्हजे भोंवतणी आसलेल्या म्हज्याच घरच्यांक, म्हज्या शेजाऱ्यांक शांती दी. ही शांती घेवंक आमच्यो चुकी बोगोस तुजी काकलूत आमकां फावो कर. सोगले तुजे ओकनान मोगाचो देव बक्षिता. सोगल्या तुज्या वायटा गुणाचे ओको दिता. सोगले तुजे मोगाचो देव बक्षिता. सोगल्या तुज्या वायटा गुणाचे ओको दिता. आत्म्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार आठोय. आत्म्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार आठोय. A day of penance, day of sacrifice, day of prayer. मागण्याचो, उपासाचो आनी साक्रिफिसाचो दीस. आयच्या दिसाक किरीत भाशेन आख्ख्या संवसाराक आमचो पाप साहेब मागता. संवसाराक शांती येवचे पासत, देशांनी शांती येवचे पासत, आमच्या राज्यांनी शांती येवचे पासत, आमच्या घराब्यान शांती येवचे पासत आनी आमच्या खासगी जिविताक शांती मेळचे पासत. सांगातान एकवटान मेळून ह्या आख्ख्या दिसाक जाता ते भाशेन आमचे साक्रिफीस, आमचे मागणे, आमचे उपास भेटूंक. इल्लेशे त्रास, इल्लेशे कोस्ट ह्या आमच्या मागण्यांत, ह्या आमच्या उपासांत आनी साक्रिफिसांत आमचे बराबर आमची मोगाळ माय आंकवार मारिया सदांच आजीर आसा. तो सांगीत तितलेंय करात
आपल्या पुताशी ती आमकां व्हरता, शांती जडूंक शिकयता. ह्या वेळार जेजूच्या पांयाशी रावून तिच्या हाताक धरून उलो मारुया. आमचे मागणे, आमचो उपास, आमचे सॅक्रिफीस देवाक मानता तसले जावं. आंकवार मरीचें बोळ सांगात, आधार मागुया. दुखीचो चवथो विस्तेर. सोमचेच क्रिस्त चडलो कालवान दोंगरार आपलो खांदार तो बारालीक क्रिस्त घेवन पिडेंत आसलेल्या भावा भयणांक भोव करून जांकां जोगणी झुजां कोश दुखेंत आसलेल्या पेकवणी आनी कुडीचे तशेंच मनाची शांती फावो कोर म्हूण ह्या विस्तारांत मागोवया. तुमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पयत जावं, तुजेर रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस, आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कुपेन बोलोले सर्वीस पोल तुजे थंयसा दुसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. लागून बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनंती कर, तांणी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तैसा दुसऱ्या मध्ये तू सदैव आणि सदोचा पूज जेजू. लागून बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनंती कर, तांणी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तैसा दुसऱ्या मध्ये तू सदैव आणि सदोचा पूज जेजू. लागून बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनंती कर, तांणी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तैसा दुसऱ्या मध्ये तू सदैव आणि सदोचा पूज जेजू. लागून बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनंती कर, तांणी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तैसा दुसऱ्या मध्ये तू सदैव आणि सदोचा पूज जेजू. लागून बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनंती कर, तांणी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तैसा दुसऱ्या मध्ये तू सदैव आणि सदोचा पूज जेजू. लागून बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनंती कर, तांणी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तैसा दुसऱ्या मध्ये तू सदैव आणि सदोचा पूज जेजू. लागून बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनंती कर, तांणी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तैसा दुसऱ्या मध्ये तू सदैव आणि सदोचा पूज जेजू. लागून बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनंती कर, तांणी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तैसा दुसऱ्या मध्ये तू सदैव आणि सदोचा पूज जेजू. लागून बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनंती कर, तांणी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तैसा दुसऱ्या मध्ये तू सदैव आणि सदोचा पूज जेजू. लागून बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनंती कर, तांणी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. नदर आमची जेजूचेर दवरुया. आमची सर्गीची आवय मारिया आमचे बराबर आसा. पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत आसा. शांतीचो उलो सगल्यांच्या कानार पडूंकूच जाय. आमचो गवळी बाप खेरीत भाशेन आमकां चीट बरयता सगल्यांक उलो मारून. ही चीट जेजू मुखार आमी वाचुया. जाय त्यांच्या कानार ती पडूं
आनी शांती जोडूंक ल्हान ल्हान वस्तू ज्यो आमी करूंक जाय त्यो करूंक आमी सोयेक घेवंक. Dear beloved, in a world marred by conflict and suffering, the ongoing strife in Israel and Palestine stands as a stark reminder of the urgent need for peace in our world. We are witnessing a crisis that is claiming countless lives and causing immeasurable pain. Our Holy Father Francis is constantly voicing his concern for the humanitarian situation in Palestine and Israel, calling on all parties to lay down their weapons. Speaking at his general audience on the 18th, he implored, "Lay down weapons and heed the cries for peace from the poor, the people, and the innocent children. War solves no problems. It only sows death and destruction and increases hatred. War erases the future." And he called on all Christians to pray and fast for peace on Friday, the 27th of October 2023. He also encouraged people of other Christian denominations, other religions, and all those who advocate for peace to participate as they see fit. The Pope announced that the central event on Friday would be an hour of prayer at 6 p.m. in St. Peter's Square, with the goal of invoking peace for the world. I invite all the particular churches to take part by organizing similar initiatives which involve the people of God. Pope Francis concluded. Sisters and brothers, in response to our beloved Holy Father's invitation, let us rise together and join him in observing this Friday as a day of prayer, penance and fasting for peace in Israel and Palestine and between other war-torn countries and peoples. Prayer and penance can play a vital role in this endeavor. While we encourage individuals and families to join in this global spiritual exercise, we urge our parish priests, chaplains, head of institutions, and religious communities to organize for the people under their care at least an hour of prayer for this intention. Let us come together as a community to fervently pray for peace, especially in Israel and Palestine. Let us collectively undertake acts of penance to commit ourselves to the pursuit of reconciliation and peace. Our combined efforts, aided by God's grace, can bring hope and healing to a land that has long yearned for peace. Signed, Philip Neri, Cardinal Ferrao, Archbishop of Goa and Daman. ह्या उल्याक तुजो जबाब दी. आयचो दीस कशे भाशेन तूं सारतलोय. खंयचे सॅक्रिफीस तुज्यान भेटोवंक जाता. कितलो पासून तुज्यान आयज उपास करूंक जाता ह्या कारणा पासून. Let us offer ourselves for peace. शांती पासत आमची जणेकल्याची वोपणी ह्या वेळार जावं दी.
हेच आमचे मागणे मिसाचे भेटेन आमी फुडें व्हरतले मिसाचे भेटेन आख्ख्या संवसारभर आमी एक जावन शांती पासत मागतले शांती बिगाडटा तें सगळें ह्या आल्ताराचेर आयज हाडुया सगळीं कारणां जीं आमचे लागीं आसात झगडीं करूंक झुजां करूंक शांती पिड्ड्यार करूंक व दुसऱ्यांक उचांबळ करूंक ती सगळीं कारणां जेजूच्या पांयाशी ह्या मिसाचे भेटेन आयज हाडुया शांती पिड्ड्यार करूंक लागलेले आसात त्या मनशांक ह्या आल्ताराचेर आयज हाडुया मन बदलूंक तयार ना तसल्या निभोर काळजाच्या निभोर मनाच्या मनशांक जेजूच्या पांयाशी हाडुया शांती आसुंदी आमचे मजगती सगळ्या परसुनी आमचे उदेशी शांती देवाची सगळ्या पावुंदी शांती आसुंदी आमचे मजगती सगळ्याक परसुंदी आमचे उदेशी शांती देवाची सगळ्या पावुंदी तुझे मागणी मनांतल्यान देवा मुखार दवर ताचो आशीर्वाद माग सगळ्यांचेर शांती सगळ्यांचेर दिवंक तुझ्या देवाक विनंती कर शांतीचो कुंवर ही शांती आमकां दितलोच आमचे पातक सोड आमच्या मागण्यान आमच्या उपासान आमच्या सॅक्रिफिसान देव खुशाल जावं May Lord accept our sacrifices. The greatest sacrifice, the sacrifice of the Holy Mass, the sacrifice of the Calvary. He accepts. He looks at our hearts. He hears our cries. शांती आसुंदी आमचे मजगती सगळ्याक परसुंदी आमचे
आमचे उदेशी शांती देवाची सगळ्याक पावोनी. दुनिया इस्रायल आनी पॅलेस्टीन हांचे मदें पेटलेलें झूज सोंपय. शांती जोडूंक तांकां फावो कर. युक्रेन आनी रशिया हांचे मदें आसलेलें झूज थांबय. लोकांक शांती फावो कर. हेर दुसऱ्या जाग्यांनी शांती बिगडल्या. सगळे कडेन शांती हाड. आमचे मागणे आमचे सॅक्रिफीस मानून घे दुनिया. आमकां शांती दी. शांती आसूं दी आमची मजगती. सगळ्याक परसूं दी आमचे उदेशी शांती देवाची सगळ्याक पावूं दी. गायन घेऊया A5 पेज नंबर 3 A5. गायन करूंक येता. विश्वास करूंक येता. बापा मुखार येता. आत्म्यात सोपान बापा बसूंक येता तुका. सोतान बापा बसूंक येता तुका. जेजूक मोदें दवरून जेजूक मुखार घालून जेजूक चिंतून रावून बापा मुखार सोतान बापा बसूंक येता तुका. आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकां जेजू करपा दिवं. आनी आयचे मिसाचे भेटेक सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता मेलिसिया फेर्नांडीस आपल्या जल्माच्या दिसाक. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत आमी मागुया. दुसरे इंतेसांव भेटयता सोपून गेल्ल्या फ्लॉयड फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया डिक्टन फेर्नांडीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. तशेंच रोहीत मिनेझीस आपणाक बरी भलायकी फावो जावंक आनी लेवी गामा बरी भलायकी फावो जावंक आपणा पासत मागूंक लायता. देवान तांकां पेकोवणेचो हात लावंक तांचे पासत मागुया. खेरीत भाशेन आयचो दीस जेन्ना आमच्या गोंयचे आर्च डिओसिसीन आनी आख्ख्या संवसारान शांती पासत भेटयल्लो आसा आनीक उपास मागणे करूंक आमकां उलो केल्लो आसा. ही आमची सगळी मागणी आमचे सॅक्रिफीस आमी देवाक भेटोवंक आमकां आदार मागुया. आयच्या दिसाक सायबिणीची भेट आमच्या फिरगोजीन ह्या गोराब्यांनी जाता. दाबोली राहुल मेंडीस, एलेगांजा जेरी डिकॉस्टा, देवस्वाग्रान मार्कुस डिकॉस्टा, रेजना मुंदी, नॉलिटा पिंटो, आल्तू चिकाली, अनिता रॉड्रिगीस, आल्तू दाबोली, कायतान अंताव.
ह्या गोराब्यांचेर सायबीण मांयचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. नॅशनल गेम्स आमच्या गोंयांत ह्या दिसांनी चालू जाल्ल्यो आसात. मागुया सगळी मांडावळ बरे भाशेन जावंक आनीक आमची गोंयची टीम आसा तांचेय पासत मागुया देवान तांकां फावो तितलो आदार दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रिच्या भाव भयणीनो, शांती जरी तर जाय जाल्यार मन बदलूंक एकदम गरजेचें. आनी हो उलो आमकां आयच्या दिसाक आनीक एक पावटी आमचें मन बदलूंक, पातोक सोडूंक. तरी आसतना जायते पावटी आमी जाणा जावनूय आमचें मन बदलूंक निबोर मनाची जाल्या. असले आमच्या चुकीचे मिसाचे सुरवातेक देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीलो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीलो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सोमया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोमया काकूत कोर. प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा, सोर पदवेदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जें कितें बरें तें म्हजे भितर म्हणजे म्हजे कुडीन ठिकाण करून रावना म्हूण हांव जाणो. बरें आवडेवंक म्हज्या हातांत आसा खरें, पूण तें कशें करचें तें म्हाका कळना. तर जें बरें म्हाका जाय तें हांव करिना, बगोर जें वायट म्हाका नाका तेंच हांव करतां. म्हाका नाका तें हांव करतां म्हणटोच म्हजें सवें बिराड करून रावलां तें पातोक तें कोत्ता, हांव न्हय. देखून हो नेम हांव देखतां. बरें करूंक सोदता तेन्ना वायट म्हज्या हाता लागींच आसा. भितरले भितर देवाचे समृद्धी विशीं हांव संतोसतां, पूण म्हजे कुडीच्या सांद्यांनी वेगळोच एक नेम हांव पळयतां. तो गिन्यानाच्या नेमाचेर झुजता आनी म्हजे कुडीच्या सांद्यांनी आसा. त्या पातकाच्या नेमाक तो म्हाका बांदून दवरता. कसलो म्हूण निर्भागी मनीस हांव. मनाक ओपलेले एक कुडींतलो कोण म्हाका निवाडटलो. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशीं देवाचो उपकार मानुया. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. पोतून म्हणया. तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. गिन्यान आनी जानवाय म्हाका दी, कित्याक हांव तुज्या आज्ञाचेर पातयेतां. तूं खरेंच बरो, तूं करताय तें सगळें बरें. तुजे नेम म्हाका शिकोय. जबाब. तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुज्या चाकराक बासायलाय त्या प्रमाणे तुज्या मोगांत म्हाका बुजोय आनी धीर दी. कोनवलायेन म्हाका वागोय आनी म्हजो जीव वाचतलो, कित्याक तुजे सुमर्तीचेर आसा म्हजो संतोश. जबाब.
तुझे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा हांव कोदींच विसरचो ना, कित्याक तांचे वरवीं तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. हांव तुजोच, तर म्हाका निवार. तुज्यो आज्ञा हांव पाळूंक सोदतां. जबाब. तुझे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. उद्गार. Sarvespora soy soy. Sarvespora soy soy. Sarvespora सोय सोय सर्वेस्परा सोय सोय. बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासतां, कित्याक सर्गीच्या राज्याचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. सर्वेस्परा सोय सोय सर्वेस्परा सोय सोय सर्वेस्परा सोय सोय सर्वेस्परा सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून लोकांक म्हळें, उस्तुमतेतावन एक कूप चडोवन मांडटा तें पळोवन तुमी रोखडींच पावस येता म्हणटात, आनी तशेंच घडटा. आनी दोकिणीतावन वारें मारतोच तुमी म्हणटात गरमी जातली, आनी तशेंच घडटा. आरे दोंग्यानो, पृथ्वीचें आनी मोडबाचें तोंड कशें पारकुचें तें तुमी जाणत. हो काळ पारकूंक तुमचे लागीं जायना तर? नीट सारकें कितें तें तुमचींच तुमी कित्याक थारायनात? देखीक तुज्या प्रतिवाद्या बरोबर अधिकाऱ्याशी वेता आसतना ताच्या हातांतलो सुटूंक वाटेरूच जाता तितलेंय कर, नाजाल्यार तो तुका नितीदाराशी ओडून व्हरत, आनी नितीदार तुका कोसाबाच्या हातान दीत, आनी कोसाब तुका भणकणीन घालीत. निमाणी दोमडी फारीक करीसर थंयचो तूं सुटचोच नाय म्हूण हांव तुका सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणली तुका क्रिस्ता. प्रिच्या भाव भयणीनो, आख्खी पवित्र सभा आयज हो दीस पाळटा, आनी ह्या आयच्या शुक्राराक शांती पासत देवा लागीं विनंती करता. कित्याक संवसाराची शांती बिगडल्या. आतां इस्रायल आनी पॅलेस्टीन, युक्रेन, रशिया हांचे मदें झूज जें पेटलेलें आसा तें थांबूंक घडये आमच्यान आयज हांगा रावन कांयच करपाक जायना. जाल्यार आमचो नियाळ आयज धाकटोसो आमचे भितर शांती आमच्यान कशी घेवंक जाता? आमचे भितर म्हणटा आसतना आमच्या जण एकल्याच्या भितर आमी जण एकलो जायते पावटी आमचेच भितर आमचेच लागीं झुजता. आनी आमचें झूज कसलें? वायट आनी बऱ्या मदें. जशें आयच्या पयल्या वाचपान भाग्योन पावलो रोमकारांक चीट बरोवन सांगता, बरें कितें तें हांव जाणा आनी बरें तें हांव करूंक सोदतां, पूण तेंच बरें हांव करिना. दुसरे वाटेन वायट कितें तेंवूय हांव जाणा आनी वायट म्हाका बरें दिसना, पूण तेंच हांव करूंक पावता. भाव भयणीनो, हें झूज आमचे भितर आमी सगळें जाणाव, आमी वळखता, आमच्यान समजूंक जाता, आमकां गिन्यान दिलां देवान. आनी जेजूय आयज शुभ वर्तमानान हें उक्तें करून सगल्यांक सांगता, तुमी जाणात हे पृथ्वीचें रूप कशें चलता तें तुमी जाणात. वेदर कंडिशन्स तुमकां खबर आसा. आतां कितें जावपाचें आसा जें पळयत जाल्यार आमी ऑब्जर्वेशन्स करीत जाल्यार आमकां समजता. जाल्यार आमच्या जिविताची चाल जी आसा, ही जिविताची चाल जरी तर आमी वायटा वाटेनूच दवरली जाल्यार कितें घडटलें तें तुका खबर ना. आमच्या जिविताची चाल एकामेका लागीं, आमचे संपर्क जे आसात, आमची
आमचे डिलिंग्स एकामेका लागीं जी आसात ती जरी तर आमी शांतीची दवरिनात आनी आमकां जाय तेंच आनी आमीच व्हडली म्हणून समजून जरी तर मुखार वेता जाल्यार कितें जातलें तें तुमकां समजना हो प्रश्न जेजून विचारला. भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांक कारणां आसात. कारणां रागार जावपाक, कारणां झगडीं करपाक, कारणां आमच्या घरच्यांक वा आमच्या शेजाऱ्यांक कोर्टान व्हरपाक आमचे लागीं कारणां आसात. पूण ह्या सगल्यान जरी तर त्या कोर्टान वचून आसतना, भायरूच आसतना वो वाटेरूच आसतना वो सुरू करता आसतनाच बरे भाशेन उलोवन आमी सुटावें करूंक जायना काय? जायना घोडये. कित्याक आमी जोण एकलो मिजाशी, आमकां जोण एकल्याक आमची मिजास आसा, आमचो इगो आसा आनी ही मिजास हो इगो घेवन आमी दुसऱ्या मुखार खालती जावपाक केन्नाच सोदिना. तशें करीत जाल्यार लॉज येशी. माय इगो हर्ट्स, वाय शूड आय बेंड? हांव कित्याक? तेका जाय जाल्यार करून दी. दोनूय वाटेन तेंच म्हणटात. म्हणटोच फायनल आउटकम ही झगडीं, केस्तांवां आनी मागीर कोर्टान केसी लडत आसात. बो करून घडये आमच्यो प्रॉपर्टीज आनी जें कितें आमकां गिरेस्तकाय जाय ताका लागून. जाल्यार आयच्या दिसाक भाव भयणीनो, ही शांती आमच्या काळजान घेवया. ही शांती जर तर आमच्या काळजान घेतलो जाल्यार जेजू शांतीचो कुंवर. आमकां साक्रामेंत दवरलेले आसात. ह्या साक्रामेंतांनी आमकां ही सगळी कृपा मेळटा. कुरपेर कृपा जरी तर आमकां व्हांवता आनी ती आमी जरी तर घेता जाल्यार आमच्यान शांती हाडूंक जाता. ही कृपा जरी तर आमी घेता जाल्यार खालतीकाय आमकां सांगतली, तूं शांत राव, तूं थंड राव. दुसरे वाटेन आसा तो घडये रावचो ना. पूण दोगूय जाणांनी जरी तर हें समजून घेतलें जाल्यार शांती आपुणूच आयली. मागीर सॅक्रिफिसांची गरज ना, दिमयेर पडपाची गरज ना. ह्यो साद्यो वस्तू भाव भयणीनो आमी समजूंक आमकां जोण एकल्याक पयले स्वातेर कृपा मागुया. आनी दुबाविरीत ह्या संवसाराच्या मापार जे आमचे संवसारी लिडर्स जे आसात, वडील आसात, तांणी हें समजून घेवंक आनीक लोकांक सगल्याक राखूंक सांबाळूंक ही शांती जोडून घेवचे पासत ह्यो साद्यो वस्तू ज्यो आसात त्यो करूंक आमकां कृपा मागुया. आनी आमच्या पातकाक लागून, आमच्या चुकीक लागून जरी तर हें वायट आमचेर आयिल्लें आसा जाल्यार आमची चूक, आमचें पातक मानून घेवया. आनी जेन्ना आमी मानून घेतले मागीर आमी कोणूय जावं, घडये आमी सादी मनशां जावं वो आमी हातान पदवी आसलेले लिडर्स जावं, आमी घडये बेस्ते गृहस्थी लोक जावं वो आमी घडये धर्माचेच वडील जावं, आमच्यो जोण एकल्याच्यो चुकी आमी जोण एकल्यान जरी तर मानून घेतल्यो आनी इल्लीशी खालतीकाय घेतली जाल्यार शांती आमकां फावो जातली. तर आयच्या दिसाक आमी जोण एकलो निश्चय करुया, हांव आयज कितें करतलो. दुसऱ्यांक बदलूंक आमच्यान जायना जाल्यार आयज हांव शांती करचे पासत कितें करतलो. मागणें, उपास, सॅक्रिफीस हें बरें आसा, पूण ताच्या उन आनीक मातशें मुखार वचून म्हज्या जिवितान आयच्या दिसाक कसलो बदल हाडूंक हांव जाता तितलो प्रयत्न करतलो. हेंच ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमी ह्या उंड्या सोऱ्यान बापाक उबारुया आनी आमकां कृपा दी म्हूण मागुया. गायन घेऊया C26 पेज नंबर 39. C26. तुझ्या उदार तुझ्या उदारपणात आमकां दाखवायचं सगळं तुका दाखवलं.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. येता तशा आमचे बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्या नाट्य पवित्र विचारावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कूड तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासतास तुज्या स्वता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोट पोर गोटुया. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी काल्सींतलें पियेता. तितलेय फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्या. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांचीय काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्लोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदता, बाग्योन जुजे वाज आनी बाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय
पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. शांतीचे दूत जावंक आमकां जण एकल्याक उलो तर शांतीच्या कुंवरान आमकां शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान सगळीं बाराबर आमी बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता, तुशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं, एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. सोडून वचूं नाका, तुजे कालीस वाडटले. म्हाका तो सोडून वचूं नाका. मोच्या वोत्याक जेजू मोचे कांतूच सोगा वेल्या उडया. ये जेजू ये तुका आशेवन रावता. तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना. Jesu ye tuka shurata. Tuje shiwai osloc makna jiuna. Guri bache tuven pirar ketle. Jesu bintus solo.
prestai. Mnie Jezu, Kurim Kalsan Mocia, Tuźne Słowo, Tu Ci Kurim prestai. Mnie Jezu, Kurim Kalsan Mocia. मनशाचो पूत आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडुणी पासत दिवंक आयला. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार आनी सर्गीच्या गुटांची ओदीक ओदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. भाव भयणीनो, जशें आमी आयज आयकलां, आयचो दीस शांती पासत भेटयल्लो आख्या संवसाराक. जे भाशेन आमच्या गोराब्यांनी आमचे मागणे, आमचो उपास, आमचे सॅक्रिफीस भेटोवंक जाता, आयचो आख्खो दीस आमी तें भेटोवंक प्रयत्न करुया. आयज सांजेर 4:30 वाजता आमच्या फिरगोजेन एक खेरीत मीस जाता. नॅशनल गेम्स ज्यो चालू आसात, आमची गोंयची वुमन्स फुटबॉल टीम जी आसा ती आयज आमचे फिरगोजेन मागणी करूंक आनी आपणाचेर आशिर्वाद मागूंक हांगासर जमा जाता. खेरीत भाशेन आमच्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक सगल्यांक आमंत्रण ह्या मिसाक येवंक. मिसाची भेट जातली आनी ह्या खेळगड्यांचेर, प्लेयरांचेर आनी तांचे टिमीचेर आशिर्वाद जातलो. जाल्यार सगळ्या तरणाट्यांक आनी आमच्या भुरग्यांक उलो येवन ह्या प्लेयरां बरोबर हे मिसाची भेट भेटोवंक आनी तांचे पासत मागूंक. तांचे वरवीं आख्खी आमचो गोंयचो पंगड, आमचो गोवन कॉन्टिजंट जो आसा नॅशनल गेम्सान भाग घेता, तांचेय पासत मागूंक आमकां असो एक ह्या भुरग्यांक तरणाट्यां बरोबर तुमच्या मदल्या व्हडल्यांक वाडलेल्यांक कोणाकूय जरी तर खुशी आसा ह्या मिसाक सांजेर येवंक, जाल्यार तुमकांय येवंक जाता. खेरीत भाशेन आमी होय बीन एक आमचो सॅक्रिफीस कसो भेटोवया. परिशदेचे मागणे. पवित्र आत्म्या, तुज्या नांवान आमी एकठांय येता. तुजे मुखार आजीर आसा. आमच्या काळजांनी बिराड कर. आमची पावलां चलोवन व्हर. परिशदेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वाशीपणी चलूंक आमकां शिकय. आमी ओसूक आनी पातकी आमकां घुसपा गुंदडाक सांपडूंक दिवं नाका. नेणारपणाक आमच्या कुरण्यांचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलोवन व्हरूंक निर्मू नाका. तुजे सवे आमचो एकचार दिसूं. अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलूंक, स्वता सरशिल्लीं कडचरना जावंक आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूं. हें सगळें आमी तुजे कडेन मागता. तूं जो सगळे सुवातेर आनी सगळ्या वेळार बापा आनी पुताच्या एकपणान वावुरताय, सासणाच्या सासणांक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सूर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गायन घेवया. E12 पेज नंबर 84. E12 दुसरो श्लोक. तुझे